बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 51 वोळ साम 51 वर्स 17. दुखेस्त आत्मोसू देवाक मानवता तें बलिदान, दुखेस आनी खालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. पळय मोगाचेनो, देव आमकां आमी खालती जाता आसतना ताका लागीं सरतना आमची दया करता. आमकां तो वयर उबारता. ताचे मुखार आमी हजार जाल्या तर ताचे समोर आमी येवया, दिमी घालया, ताका आराधन करया. बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आनी गावया आमी गीत 824 पेज 32 आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुज्या सारक्या सोकर ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमचे खातीर कालतो चल्लो ह्या संवसारांत आयिल्लो खुर्सार शिव दिल्लो आमचो समय, त्या समयाक आमी आराधन करया, मान करया, ताची स्तुती करया. मोली सावन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलो, खुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलोय. मोली सावन संवसाराक आयलोय काळोख धांवडायलोय, खुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका, तुका आमच्या त्रिएक देवा. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, व्हडा बावडटान, बरोशान आनी मोगान त्रिएक देवाक आमी आराधन करया. पवित्र आत्म्याक पाराकलेताक आमचे सवय आसचो तो दे, आमकां चलोवन वडचो,
आमकां मजत दिवचो, ताची कृपा आमचेर वचचो, ताची दया ताची काकूळट आमकां दिवचो. येसुमिया तरी देवाक आराधन करया, मान करया. पवित्रत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातार, कुरपेचो पावस आमचेर शेणाम नितळ आमकां कर. पवित्रत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचेर शेणाम नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आत्म्या आराधन तुका, मान तुका, स्तुती तुका. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा, वर्त्या आणि सर पदवेदरा तरी आमचे खातीर सम्या दुबळो आणि कालतो सल्ला मरे सावना इल्ले. आमचे सवय सदां काळ तूं आसचें, आमकां सलोन वाटचें. हालेलुया, तुज्या मोगान कृपेन आमकां भरचें. आराधन मान आनी महिमा. हालेलुया, हालेलुया, इजाया प्रवचन ग्रंथ वचवर 58 6वी वळतावन 9वी वळ. खरी भक्ती म्हणून आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत ती आमी आयकता. आमी काडया आयजाया 58 वर्सेस 6 to 9. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, हांव पसंद करता, हांव पसंद करता तो उपास हो, तो उपास हो, आनी तिच्यो सांकळी मोडा, आनी तिच्यो सांकळी मोडा. जुवाचे बांद सोडया, जुवाचे बांद सोडया. दग्ध सोंसलेल्यांक सुडका दिया, दग्ध सोंसलेल्यांक सुडका दिया. हरेक जू मोडून उडया, एक जू मोडून उडया. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, तुमचो उंडो वांटून दिया. घरदार नातलेल्यांक, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, बिडार दिया. विणग्यांक, विणग्यांक पांघरूंक दिया, पांघरूंक दिया. आनी तुमच्या संबंध्यांक संबंध्यांक सांडी नाकात. नाकात. तेदना फांत्या परी तेदना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळतलो, उजवाड परजळतलो. आनी तुमचे घाई तुमचे घाई बेगीनच बरे जातले. बरे जातले. तुमचे नितिवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले, फुडल्यान वेतले. आनी सर्वेस्पराची महिमा महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. फाटल्यान वेतली. तेदना तुमी उलो मारतल्यात, तुमी उलो मारतल्यात. आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात, आपयतल्यात. आनी तो म्हणटलो, म्हणटलो हांव हांगा आसा. हांगा आसा. पळय मगाचनो, आमचो देव खऱ्या भक्तेक मान करता. आनी खरी भक्ती आमी आदारता आसतना आमच्या जिवितांत आमी ताका स्तुती करतना, आमची मागणी उबारतना तो आमकां आयकता. तरी एक घडीभर देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या प्राचीत काळार आमी आसा. कुरपेचो काळ, खरी भक्ती सम्याक मांडटा तसली आमी करी जाय. सम्याचो आनी पेलाचो मोग करून आमी जियेतना आमची मागणी, आमची खरी भक्ती वा आमची स्तुती ताका मानवो. तर त्या सम्याची स्तुती आमी करया. गावया आमी गीत अर्गां दितलो, हांव अर्गां दितलो. B2 पेज 36 B2. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया. अर्गां दितलो, सोमिया अर्गां दितलो.
सगळी मुजी जिनी तुका समर्पितलो अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी मोची जिनी तुका समर्पितोलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तू म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी मोची जिनी तुका समर्पितोलो अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी मोची जिनी तुका समर्पितोलो निरंतर आमच्या समयाक आमच्या देवाक आमी उलोवपाचें स्तुती करया तो आमचे सुद्दां काण दी बरी भक्ती आदारूंक आमकां जाय अशी करपा दी बस आमची मनां काळजां सगळीं तळ करूं पवित्र करूं ते आमी संतोष पावया उल्हास पावया स्तुती करया तुझ्या हाताक धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुझ्या हाताक धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी करगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो वय आमच्या समयात आमी संतोष पावता तो आमकां पावता तो आमची सवय आसा हर एका गरजेन हर एका कश्टान हर एक आमच्या ताळण्यांत आमच्या पातकां सयत आमकां मेळटा आमकां बक्षिता आमची दया करता आमकां जाय अशी करपा आमकां आधार दिता आनी वयर उखलता त्या समयाक निरंतर अरिगांदिया स्तुती करया हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्घां दितलो हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्घां दितलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिनी सांडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिनी तुका समर्पितोलो हालेलुया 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 आमच्या समयाक हालेलुया हालेलुया आमच्या दयाक हालेलुया हालेलुया आमच्या दयाक हालेलुया हालेलुया आमकां करपा दिवचो हालेलुया हालेलुया आमकां बरी करचो हालेलुया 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 समयाक अर्घां उगडाव तुका महिमा आनी स्तुती तुका वंदन तुका तूं कितलो व्हडचो आनी कितलो बरो आमकां आमच्या जिवितांत समया सांबाळचो राखचो आदार दिवचो आमकां मुक्सूचो होय समय आमकां कृपेन बडसो आनी सलोन वडसो हालेलुया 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 तुका अर्घां तुका सांग होगळां तुका सांग महिमा आनी स्तुती तुका वंदन तुका हरसिल्लो तुझा तुझे नाव सदैव सांग समया तुझे राजेव हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड मग भावांनो आणि बहिणींनो प्राचित काळ आम्ही सुरू केला
प्राचीत काळाक आमी म्हणटा कुरपेचो काळ म्हणून. आनी ह्या काळार आमकां समी चड आनी चड कुरपेन भरता. जोंच्या वंजलांत वचवर 16वी ओळू देवाचें उतर आमकां सांगता ताचे परिपूर्णतेंतावन आमकां समेस्तांक कुरपे वयर करपा मेळटा. समयातावन जेजूतावन कुरपे वयर करपा. देखून मोगाळ भवा आनी भयणी आमी देवाक मानवचे खातीर कितेंच करी जाय म्हणून ना. देवाचें गुमान आमचे कडेन आमचे थंय आमी ओडी जाय म्हणून ना. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताची परजा. आनी समयान जेजू थंय ताणें आमकां सोडयल्यांत आनी ताची दत्त भुरगीं ताणें आमकां केल्यांत. तर तो सदांच आमचे सवय आसा आनी ताच्या भुरग्यांक आमकां तो पळयता. आनी ह्या काळार प्राचीत काळार कुरपेच्या काळार चड आनी चड कुरपा तो आमकां दिता. आनी अशें म्हणटना आमी ताचे गुण्या ताचें मौन आमचे कडेन ओडचे खातीर वा ताका मानचे खातीर कितेंय करचें नाका म्हणटा आसतना वा आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटा आसतना आमी सुखान हांव म्हणून न्हय. आमी अस्कत हरी एकले आमी कोणूच नितिवंत न्हय. मोगाळ भवनान बिनलो बायबल पवित्र पुस्तक आमकां सांगता एक नितिवंत मनीस सयत दिसाक 7 पावटी पडटा. ही फॉल्स 7 times a day. पूण 7 पावटी पडल्यारय तो उठता. देखून आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटना आमी पडना म्हणून न्हय. आमी अस्कत सैमाची म्हणून आमी जाणा मनशां सैमाची आमी पडटा. पूण जेजून आमकां बक्षिलां. रोमाकारांचें पत्र हावस्वर 3:20-3:4 वळ सांपावलो आमकां थंयसर बोवा पुरबायन तो सांगता. Romans chapter 3:23 and 24 देवाचें उतर आमकां सांगता. कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले तसले all have sinned, fallen short of the glory of God. पूण मुखली वळ आमकां धैर्य दिता. मुखली वळ आमकां सांगता जेजू थंय देवान आमकां कितें केलां. 20:4 वळ तरी पूण देवाच्या कुरपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात मेळटा ते सोडवोने उदेशी देवाचें नितिवंतपण मनशाक लाभता. आमी कोणूच नितिवंत न्हय पूण देव आमकां जेजू थंय नितिवंत करता. देखून आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसून आमचीं पातकां वळखतना देव आमकां बक्षिता. देव आमची दया करता. आमी आनी एक उतर काडया. जो आमचें पयलें पत्र हावस्वर 1:8 आनी 10 वळ. John 1 John chapter 1. जो आमचें पयलें पत्र हावस्वर 1:8 आनी 10 वळ. आमी पाताक ना म्हूण सांगून जियोंक जायना. आमी पाताक आसा म्हणून आमी वळखतना आनी ती पातकां आमी जेजूक दितना जेजूक पाताक कितेंच न्हय. कित्याक जेजून पाताक काडलां. आनी जर तर आमी आमचीं पातकां वळखल्या जेजूक दिलीं पूण पाताक ना म्हूण आमी जियेल्यार तें समानाय. पूण आमी दिलीं आमी वळखल्या तर ह्या कुरपेच्या काळार 100वें कुमसार आमी जाल्या खंडीत जेजू आमची दया करता बक्षिता. आनी हांगासर 8 आनी 10 वळ पळया. 1 John 1:8 आमचें पाताक आमचें तें पाताक ना म्हूण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता. तो वळ आमचें तें सत ना म्हूण जालें. वी डोंट हॅव दी ट्रूथ. आनी 10 वळ म्हणटा आमी पाताक करूंक ना म्हणून जाल्यार आमी देवाकच फुडकिरो करता. ताचें उतरय आमचें तें ना जाता. आमी आमकांच फटयता देवाकय फुडकिरो करता. सकाळींच्या मागण्यांत आमी म्हणटा देवाक आमी फटोवंक जायना. ताका फुडकिरो करूंक जायना. देव सत मोगाळ भवा आनी बरें. देखून आमी पाताक वळखल्यार देव खंडीत आमकां बक्षिता. आनी ह्या 8 आनी 10 वळीच्या मदें एक 9वी वळ आसा. म्हणजे हे 8 आनी 10 वळीच्या मदें इट इज सँडविच्ड म्हणून. देवान कशें अपुरबायन देवाच्या उतरान आमकां बरयलां. सँडवीच करून सांगलां. आमकां सँडवीच मोगाचें न्हय. आनी सँडवीच म्हणटना ताचे भितर घाले म्हणीं घाला. जावं बरो चीज जावं बरो बरें बरें आनी तें बरें जाता. आमकां बरें खावंक बरें जाता. तशेंच देवाचें उतरय
इसाकी आमकां धैर्य दिता, बळ दिता आनी ह्या कृपेच्या काळार तो आमकां आपयता. देव आमी ताची भुरगीं ताच्या गोपांत मोगान फाटीं येजय ताच्या संबंधान आनी एक वाट जावन आसा पाताक पयस करचें, कित्याक पाताक एक अडखळ जाता. देवान पाताक रचूना, देवान आमकां रचयल्लीं, देवान बरेंच केल्लें. पाताक मरण सगळें अविधेयपणाक लागून आयलें. देखून देव नव्या वळींत आमकां सांगता, आपूण आमचीं पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवन देव आमचीं पातकां भोगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करता. पातकां वळखून जाल्यार विश्वासी नितीवन देव आमकां भोगसून खोटेपणांतली नितळ करता. एक दाखलो आमी कडेन आस. दावीद राय 40 वर्सां राजवडकी केल्लो ओडतो राय ताणें पाताक केलें आनी ताचे पाताक 2 पदकां ताणें केलीं. एक व्याभिचार आनी एक खून, अडल्टरी एंड मर्डर. पूण ताचे पाताक देवान दातान प्रवाद्यमकान ताका दाखोवन दितना दावीद रायाची प्रतिक्रिया कसली. साम 51 कीर्तन 51 ताणेंच रचलें, ताणेंच बरयलें म्हणटा. वय ताचें पाताक तो वळखलो. आज दावीद राय आमी ताका व्हरतो राय म्हण मानता वा ताचो उडास आमी काडटा, कित्याक ताच्या पातका खातीर न्हय. पूण तो पाताक वळखलो, देवान ताची दया केली. आज देव आमकां हें विचारता मोगाळ भवा आनी भय्या प्राचीत काळार कृपेच्या काळार आनी आज शुक्राराचो दीस जर आमचे थंय पाताक आसा, आमी देवया सम्याक वळखुया, ताची काकूळट ताची कृपा आमी मागया. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. चाल जाल्यार आमी दिमी गेल्या सम्याक सांगया, वय सम्या आमी पातकी, आमी तुजी भुरगीं जाल्यार आमी सुखता वय, आमी बोडल्या चिन्नान शब्दान करडेन सबार तरांनी आनी जायते पडी आमी बरें करीसे आसले, आमी बरें करिनासतना आमी आमची सुकुशी करची येल्या. आमची दया कर, आमची मात्रणी आमच्या कुटुंबाची दया कर, कुटुंबाची मात्रणी आमच्या ह्या संवसाराची आज दया कर सम्या. विविध आमच्या राष्ट्रांची, आमच्या आई देशाची, आमच्या आई फुडाऱ्यांची सम्या. आज तुजे तावन आमी पयस वचून आसा, तुज्या मोगा तावन सम्या आमी पयस वचून आसा. सम्या आमची दया कर म्हणून सम्याची काकूळट आमी मागया आनी गावया आमी गीत F12 पेज 158 काकूळट म्हजी घर देवा. काकूळट म्हजी घर देवा, काकुळतीसो तूं सागो, अपराध मुझे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हेमा प्रासड धोवो कर. सांगया आमी. काकुळट म्हजी घर देवा, काकुळतीसो तूं सागोर, काकुळतीसो तूं सागोर. अपराध मुझे धुवन काड, अपराध मुझे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हेमा प्रासड धोवो कर. दुखेस्तानी कालत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बोलयो अर्पणा तुका मानवाना, तुका जाय कालते काळीस. काकूळट म्हजी कर, काकूळट म्हजी कर देवा, काकुळतीसो तूं सागोर, काकुळतीसो तूं सागोर. अपराध मुझे धुवन काड, अपराध मुझे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हेमा प्रासड धोवो कर. वय सम्याची काकूळट आज आमचे खातीर आमी मागतना, आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आज सम्या तावन पयस केल्ल्या. सम्याचो मोग सांडून दया सांडून जियोवचें. कोणी आमच्या कुटुंबांत आसात
बघून आमच्याकडे मागणे विचारला देव तांची दया करूं काकुळत करूं देवाका साध्य कितेंच ना ताच्या कृपेक काकुळतीक सगळें साध्य आसा वय पातकांचो संको सोडतना देवचें तर म्हणटा ताच्या की चड दमाशान ताची काकुळती वाडली तरी एकल्यांचेर आमी मागे हृदय दरान कुटुंबाचे मोगाच्या आमच्या मनशांचे जरी मागणे विचारला तांचे खातीर आमी देवाची काकुळती मागया कृपा मागया मोरनांतलो म्हाका निवार देवा जीव तुजी न्हीद गाजयतली उगड मुझे वोंट परत ये सर्वे स्पोरा निरंतर ते स्तुती गाऊंदी काकुळत मुझी कर काकुळत मुझी कर देवा काकुळती सो तू सागो अपराध मुझे धून काढणी तळमाका कर हिमा प्रासड दोवो कर वय मगाळ भवानी बरी आमी मागया समेची काकुळत ना केवळ आमचेर कुटुंबाचेर बगार अख्या संवसाराचेर आमी मागया समी दया करूं म्हणून या काकुळतीच्या काळार कृपेच्या काळार आमचे विविध राष्ट्र प्रतीतरान सैन झगडीं आसात इस्रायल पॅलेस्तीन रशिया युक्रेन सुडान पाकिस्तान तशेंच इराण आनी विविध हेर राष्ट्र तांचे स्वयंसो राष्ट्रीय समे आमकां बडोवया मणिपुरांत आमचे कश्टोवची आमची भाव भयणी कितल्या म्हयन्यांत हांव कश्टोवन आसा समे विशयीच काकुळत दया करूं म्हणून कश्टोवच्या रियेका दोगदोनच्या रियेका मनशांची काळजां मनांतच उगडूं तो बदलो म्हणून ताचे दयेन ताका आमी समर्पण करया आमच्या रियेका फुडाऱ्यांक आमचे विविध पार्टी आसात मकल्या दिसाचे एलिसांव आसा ते सगळे समेयाक आमी भेटोवया आमच्या भारतांत आज जायत्यो संगती घडोवन आसा समी दया करूं समी आमची काकुळत करूं म्हणून आनी एक तरान आमची दगदोनी हल्ले सकळ समी निवारूं पयस करूं ताची काकुळत भरपूर तरान आमकां लाभो म्हणून कोणा खातीर आमी मागता वास तांचेर लाभो म्हणून एक तरान कश्टांत वायटांत पिडेंत आसल्या हृदयस्पोर कंगाल निराश जाल्ल्या समेयाक समर्पण करया समे आमची मागणी आयकता ताची काकुळत ताची कृपा आमी मागया समेस्त खातीर एक निर्मळ काळीज रसुंदी नवो आत्मो मुझे भीतर घाल उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकूंक दी सोडवोने सो संतोष स्थिर सांबाळ काकुळत मुझी कर देवा काकुळती सो तू सागो अपराध आमचे धुवन काड नितळ आमकां कर हिमा प्रासड दोवो कर हिमा प्रासड दोवो कर असमेची काकुळत मागतना विविध सवाय आमी ह्या घडये भेटोवया 11th बर्थडे आरुष बंगेरा फळनीर मैंगलोर 18th बर्थडे आशिल डिसोजा लंडन 78th बर्थडे जुलियाना मतायस पेजार वेडिंग एनिवर्सरी जॉन ज्योति डिसोजा मुल्की 25th वेडिंग एनिवर्सरी जीवनानी मरिया डिसोजा कासिया अर्गांदे उनकम कमिसारला लेडी ऑफ अलंकनी बऱ्या भलायकी खातीर जुविटा डिसोजा ग्रीन हाउस होली फैमिली फॉर द ब्लेसिंग्स बाय अश्मिता विनोद बैंगलोर मेळ्ळ्या स्मेस बेसांवा खातीर प्रमिला डी अल्मेडा ब्रह्मावर तशेंच विजय डिसोजा पच्ची नडका विविध सवा बऱ्या भलायकी खातीर आवय बापायच्या मोटेस आनी मेरी रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर
बऱ्या भलायकी खातीर रिनल कोरेया, बऱ्या भलायकी खातीर आश्ली प्रियेशा बेंगलोर. देवदीन जाल्यार सुद्दां आसा मी करता हांव पॉल मोनीस मध्यार, फिलिप टावरो मुंबय कुटुंबान सल्ल्यां खातीर, लुसी फेर्नांडीस मडेंतर कुटुंबान सल्ल्यां खातीर, चुविटा डिसोजा आनी नंदन. देवदीन मिसेस सेलेस्टीन मस्करेनस इंदिरानगर बेंगलोर. देवदीन चिन्नम्मा सेबास्टियन आनी तशेंच कॅटलीन सॅम्युएल आनी ज्योत्स्ना उडुपी. आतां सावन सुवें आमची ते सावन भेटोवन सुमेच बेसांव आमी सोन घेवया. मोगचनो ह्या प्राचीत काळार एक विशेष रितीर फेब्रुवारीच्या 20 आनी 7 तारखेतावन मार्चाच्या 1 तारखे पर्यंत 4 दिसांची वस्ते तशेंच कोणाक येवन वचोंक जाता. रेसिडेन्शियल एंड नॉन रेसिडेन्शियल कोणाक रावोंक जाता तांणी रावचें ना तर येवन वशेत. 20 आनी 7 तारीख फेब्रुवारी मंगळारा 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत, मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आनी शुक्रार. इंग्लिशांत ही आसतली पूण कोंकणींत तर्जुमो आसा. इंग्लीश एंड कोंकणी. हिलींग आनी डिलिव्हरन्स रितीर सुडकेची भलायकेची ब्रदर क्रिस्टोफर आनी ताच्यो पंगड बेंगलोर तावन हांगासर येतात. एक पंगड जावन ही एक विशेष रितीर जावन आसली. देखून तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तुमी येया, हेरांक आपोवन हाडा, ह्या रितीरेंत भाग घेया आनी जेजू तावन ह्या प्राचीत काळार सुडका सोडवून आपणाया. देव बरें करूं. मिसाजीन गीतां सुमेदेवच्या बुकान तावन प्रवेश गीत आमी गावया. गीत नंबर 1 513 पेज नंबर 13. कळत्या काळजान मंदिरान तुज्या येता, सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता. आतां कामचे सोम्या मिरळता, व्हडा मोनान तुका लाभ जाता. सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा, तुज्या आदाराचेर सोम्या पातयेवन आसा. भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या, सर्वेस पोरा देवा तुजो आदार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो प्राचीत काळाची सुरवात केल्या आसता विशेष रितीन मागण्यांत, उपासांत आनी दान धर्मांत आमची जिणी सुमयाक चड आनी चड लागीं करूंक आमकां उलो आसा. आनी आयची वाचपां विशेष रितीन उपासा विशांत आमकां नीज समजोनी दितात. जो उपास आमच्या जिणेंत गरज आसा त्या उपासा मारिफात कशें आमी न्हय आमच्या जिवाची केवल दंडवणी करची, बगार पेल्याच्या गरजान पेल्याक आदार जावन आमची जिणी माया मोगाची जावन जियोवच्यांती त्या उपासाक खरो अर्थ आसा म्हण आयची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. सबार पावटी आमच्या जिवितांत पेल्यातय बरें मोण दाखोवच्यान चुकोवन पडलेल्या खातीर पेल्याच्या गरजांक आदार दिवन मनशापणाचो स्पिरीट आमी रुता करूंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया.
आनी हे मीस फावती परी बेटोवंक आमकां सामी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी मुक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. काकूळदरा बापा प्राजिताची वाट आमी धरल्या तेच वाटेन दयेन तूं आमकां चलय. हे परी आमचे कुडीची दंडवण खऱ्या प्राजिताच्या मनान आनी काळजाचे भक्तीन आमी आचारीशें कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. तांबान आसतना बोब मार, तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार. म्हज्या परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणल्या भाशेन तीं दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हज्यो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. तूं आमच्या प्राजिताची परवा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें. पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाय आनी झगडीं करतात आनी दया नासता मुठी मारतात. आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात आनी गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात. असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक बांदता तसलो दीस म्हणटात ना. हांव पसंद करता तो उपास वो. अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया. हरी एक जू मोडून उडया, बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले. तुमचे नितीवनपण तुमच्या फुडल्यान वेतेलें आनी सर्वेस्पराची महिमा
तुमच्या फाटल्यान येतेली. तेन्ना तुमी उलो मारतेल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दुखेस्त आनी काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोव कणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर. म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. दुखेस्त आनी काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. श्लोक. दुखेस्त आनी काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारी तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदान एक काळतें काळीज. दुखेस्त आनी काळतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक. दुखेस्त आनी काळतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा तेदवां तुमी जियेतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. मातेवा फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तो वळू जो आमचे शिस जेजू सडशीन येवन म्हणाले आमी आनी फारिजेव सबार पोटी उपास करता. पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक. जेजून तांकां जाप दिली होरेत आपणा सांगात आसता पर्यंत काजाराच्या वळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. होरेताक तांचे तावन काडून वरचे दीस येतले आनी तो वळू ते उपास करतले. देवाचे उतर हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. ख्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां आमकां उपासा विशयांत नीज समजणी दितात. खरी एक रितीन आमी आमच्या जिवितांत करचो उपास जायते फावटी आमच्या कुडीच्या बऱ्या भलायके खातीर करता. आमच्या जिवितांत आसल्ल्यो वायट संगती सांडूंक दंडवणी करच्या खातीर आमी करता. आनी त्याच रितीन आयच्या वाचपांनी आमी आयकलेल्या प्रकार जे उपास आमच्या जिवितांत आमी करचो हर एक रितीन पेल्याक बरेपण दाखोवन सोय जाय. त्या खातीर हर एक रितीन समासमपण आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार मात्र हांवें करच्या संगतींक खरो अर्थ लाभता. त्या खातीर जें कितें भितरल्यान हांव जियेतां तें भायल्यान हांवें दाखयल्यार मात्र म्हजें जिवीत खऱ्या भावार्थान जियेल्लें जिवीत जाता. जर तर भितर एका रितीन हांव जियोन म्हज्या जिविताची चाल एक आसून भायल्यान पेल्याक दाखोवचे खातीर म्हज्या जिणेक आनी एकच अर्थ आनी दिश्टावो हांव दितां तर म्हज्या जिविताक
आनी हांवें जियोवच्या बोवाळटाक आनी हांवें पाळच्या त्या समर्थीक अर्थ आसो ना. केवल दाखोवणे खातीर आनी पेल्याक खूश करचे खातीर मात्र हांव तें जियोंक शकतलो. पूण म्हज्याच सकी हांव नियाळ करता आसतना हांवें जियेल्ल्याचो आनी नीज रितीन म्हज्या जिवितांत पाळच्या संगतींचो संतोश तृप्ती म्हाका लाभची ना. त्या खातीर म्हजें जिवीत जर तर समासपणाचें आसा, हर एकल्याक भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जशें हांव म्हाका हेरांनी बरें करन लेखी जाय, बऱ्या दृश्टीन पळय जाय आनी बरें उतर म्हजे खातीर उलय जाय म्हणलें आश येता, तेंच हांवें हेरांकी करूंक जाय. ज्यो बऱ्यो करण्यो म्हज्या जिवितांत करता आसतना म्हाका दूख भोगता तरी हर एक रितीन सोम्याक संतोश दिवचे खातीर, सोम्यान दाखयलेली वाट समकोवचे खातीर हांव तें सोंसतां. त्या दाळा म्हजें जिवीत खंडीत जावन तृप्तेचें आनी संतोशाचें जाता. त्या खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सोम्यान आमकां परत हो प्राजिताचो काळ दिला. सोम्यान आमकां परत ताच्या कश्टा मरणा मारिफात आमच्या जिणेची साल नवी करूंक अवकाश दिला. सोम्यान आमकां परत जर तें समासमपण ना तर हांवें तें सारकें करून त्या समासमपणाच्या स्पिरितान म्हजी क्रिस्ती जिणे जियोंक आपयलां. तें जियोवच्या खातीर देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. बेटोनेचें गीत गीत नंबर सी 7:7 पानसंको 115. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी, नितळ जावच्याक आशे आमची काळजां मेळी. घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी. घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, प्राजीत काळाचे दंडवणेची आमची ही बली तुका भेटयता. हांव तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दमोवंक आमकां अदीक सुटसुडीत कर. ह्या आमी मागता जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तया आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनावून सुबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय. आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय.
सगी तुका जय बापा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावट सोगुट परगटूया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्वी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ताचे जय बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची खाकूत कर तांकां आनी द्विस्त्या खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगयोन जुजे तुजो निश्कळंक पोती भगयोन धर्मदूत भगयोन आन जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिशन एसबीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ
तुझी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे देवचे म्हाका पावना उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D40 पान संख्या 161 पेज नंबर 161. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेक मोगा सोम्या जेजुराया. ये तू मुझ्या काळजांधन्या दादोस तू कर येण्यान तुझ्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादी इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्त तत्म्याक तूं खाकुळतीन दिताय तें वखद सुफळायन घेवंक आमची मनां अदीक आयतीं कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सुमेस्तांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. पापिया निर्भाग्य आपना सांशी सस्नाच्या सस्ना पापिया इंफेर्ना वेशी दनानी दिर्वे तुझे आकास्त वर्षी तुझो कर्ण्यो घेवन पापिया जळते क्रेवेशी मोगाळ पोता सोवे आमकां मरी आशिर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांते बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगचनो ह्या प्राचीत काळार एक विशेष रितीर फेब्रुवारीच्या 20 आनी 7 तारखेतावन मार्चाच्या 1 तारखेपर्यंत 4 दिसांची वस्ते तशेंच कोणाक येवन वचोंक जाता रेसिडेन्शियल एंड नॉन रेसिडेन्शियल. कोणाक रावोंक जाता तांणी रावचें नातर येवन वशेत 20 आनी 7 तारीख फेब्रुवारी मंगळारा 9 वरां थावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आनी शुक्रार इंग्लिशांत ही आसतली पूण कोंकणींत तर्जुमो आसा इंग्लीश एंड कोंकणी. हिलींग आनी डिलिव्हरन्स रितीर सुडकेची भलायकेची
ब्रदर क्रिस्टोफर आनी ताच्यो पंगड बँगलोर तावन हांगासर येतात. एक पंगड जावन ही एक विशेष रितीर जावन आसली. देखून तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता. तुमी येया, हेरांक आपोवन हाडा, ह्या रितीरेंत भाग घेया आनी जेजू तावन ह्या प्राचीत काळार सुडका सोडवून आपणाया. देव बरें करूं.